म्हाका हे मिटिंगेचें कांयच खबरूच ना, म्हाका कोणें आपोवंक ना, कसलेंच म्हाका इंटिमेशन मेळूंक ना. आनी आमचो ओपोजिशन आमदारांचो ग्रुपूय आसा वॉट्सॅप, ताजेरूय अशें कांय मेसेज बी येवंक ना, फोनूय कोणाचो येवंक ना. 7 मिनटां 5 जावन 7 मिनटांनी लिडर ऑफ ओपोजिशनान म्हाका 1 सेकंदाक ते 2 सेकंदाक कॉल केला आनी तो मिस कॉल जालो. तो म्हणजे हाजेर दिश्टी पडटा आनी टायम आसा. हांव आसा आतां दवंड्यार म्हणल्यार फातोर्डा. मिटींग आसा आतां चलता खंय एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सान पर्वरी. हांव पायलटूय न्ही आनी म्हजे कडेन विमानूय ना आनी हांव थंय पावूंक शकना. सो मिटिंगेक वचपाचो प्रश्न ना. खंय आपोवप ते कशें कळप? आमी आमच्या मतदारसंघांनी आसपी मनीस न्ही, पणजी आमची बेज न्ही, आनी आज देर इज नो रिजन फॉर मी टू बी इन पणजी. हांव पणजी कळिल्ल्या लागीं आशिल्लो जाल्यार वचपाक जातालें. आतां वचपाचो प्रश्नूच ना. हांव हांगा आहा, ताची मिटींग सुरवात जाल्या मिटींग सुशेगाद करून पळोवन लोकांनी भिवपाची कांय गरज ना. प्रमोद सावंताचे बीजेपी गव्हर्मेंटाचे जे भशेन 12 बिरेस्तार 3 दिसांत करून जाता ते करपाचें हांव करतलोच. हें एसेंब्ली सेशन हांव वाया वचपाक दिवचो. ओपोजिशन युनिटी काय ओपोजिशन बरोबर आसूं वा नासूं, कितले बरोबर असतात ते सगळ्यांक खबर आहा. पूण जें कितें करूंक जाय तें हांव करतलो. तेजे सरकाराक गोंयांत तांकां एक्सपोज करप आनी हांव बरे भशेन करतलो. आतां मेरेन करीत आयिल्लो आसा आनी हांव करतलो. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट 1 स्क्रॅच आउट. ऑफर कूपन कावेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.